मडगाव नागरी भलायकी केंद्राचो फुडले वटेनचो कॉन्क्रीट पांखे कोसळ्ळे. बरे म्हण बरे, कोणाचो बळी घेतलो ना. आता ही सेवा परत पोरण्या हॉस्पिसियोत व्हरची पडली. पळयात पुराय बातमी. फाटल्या वर्सा शारी भलायकी केंद्राचो भाग कोसळिल्ल्यान हे केंद्र हॉस्पिसियो हॉस्पिटलाच्या पोरण्या ओपीडी वाठारात व्हेल्ले. आता इमारतीचे फुडले वटेनचे पांखे कोसळिल्ल्यान सेवा परतून हॉस्पिसियोत व्हेल्या. सरकारचेर खर टिका करत निमंत्रक साव्यो खुदिनोन संबंधित अधिकाऱ्यांक उजळावन काडले. शारी भलायकी केंद्राच्या वाठाराची दुरुस्ती फाटल्या 1 वर्सा सावन आडकून पडल्या असो आरोप कुतिनोन केलो. आज जे हांगा कॉलेप्स जाल्ले आसा जाल्यार एक पोर्शन सज्जा कॉन्क्रीट सज्जा आशिल्लो तो कॉलेप्स जावन इनफॅक्ट ग्लास पेन्स देखून फुटले आनी त्या कारणाक लागून आतां सगळे एंटायर ओल्ड हातून शिफ्ट केल्ले आहा. इनफॅक्ट एक ब्लेसिंग इन डिसगायज म्हणल्यार जाता, कित्याक आमी मागत आशिल्ले की जो हेरिटेज हाजो लिगसी आहा आमचो फादर मिरांदाचो ताणें स्टार्ट केल्लें. आतां एक 155 इयर्स कितें तरी एनिवर्सरी हें जाल्लें आसा फावंडेशन हाजें एनिवर्सरी जाल्लें आहा. And just immediately thereafter now see it is going back into his premises. तेणी जे केल्लें पळय आतां तातूंत वयता. इनफॅक्ट आमी मागत आशिल्ले की कितें तर यूज जावचो म्हूण जो फादर मिरांदाचें जें आशिल्लें तें स्वप्न दवरिल्लें तें हें लिगसी आनी आज पळय देवानूच थंय धाडलें म्हणल्यार जाता. आमी फर्स्ट ऑफ ऑल क्रिटिसायज करचें पडटा गव्हर्मेंटाक, कित्याक हें हांगा शिफ्ट केल्लें कित्याक थंय पड म्हूण तो अर्बन सेंटर जो चलतालो तें कॉलेप्स जाल्लें म्हणून हांगा शिफ्ट केल्लें आनी हें पडपाक लागलें. म्हळ्यार मेंटेनन्स तुमी करीत ना. आतां तें 14 lakhs कितें एस्टिमेट जाल्लो, सिंगल टेंडर जालो म्हणून आतां कितले तेंप जाला आतां वर्स जावपा येयलें. सिंगल टेंडर जावनूय बी तुमी तें एक्सेप्ट करपाक शकना. 14 lakhs एस्टिमेट. हांगा प्रायम मिनिस्टर येता तेन्ना 10 कोटीचो आमकां बिल मेळ्ळें आहा, ताजेरूय आमी उलयतले हाजे मुखार जे नॅशनल गेम्स जाल्ले आहा तेजे. आनी हांगा 14 lakhs हें जायना. Session is going on. What sort of this thing is going on? Functioning? How is it government functioning? So either हे immediately रिपेर जावचें आनी सांगपा म्हळ्यार आतां जें शिफ्ट जालां हें पर्मनंटली थिंगा उरल्या पुरो म्हण आमी मागता. इट शूड रिमेन देर ओनली. लेट फादर मिरांदाज लिगसी रिमेन देर फॉर एवर. हेल्थ एसेस करनासतना तुमी शिफ्ट करता आतां परतून दाखोवन दिले तुमकां मेंटेनन्स मेंटेनन्स. Immediately after the thing collapsed, it was just a piece of the sajja which collapsed. So immediately we evacuated them in the soil village of Lam. Then we shifted the immunization session. Immunization is taking place on top. Yeah. On top. So as a precautionary measure, we have shifted on the other side. That's all. There was no injury to anyone. गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आणि शिवानी सांगेलकार.